नमस्कार गोयच्या देव देवतांक उलो मारता गोयच्या साहेबाक उलो मारता गोयच्या सायबिणी उलो मारता आनी ह्या सरकाराक बरी बुद्ध दी अशें देवा कडेन मागता ह्या सरकारा कडेन मगो पक्षान खुद्द मुख्यमंत्र्याक एज्युकेशन मिनिस्टराक पत्र बरयल्लें आनी 15 दिसांची मुदत दिल्ली 15 दिसांत ऑनलायन एज्युकेशनाक सुदारणा कर ऑनलायन एज्युकेशना विशीं जें म्हत्व आसा तें लोकांक पटोवन दी आनी त्याच प्रमाणे सगळ्यो सुखसोयी सबंद गोंयभर जे विवंचनेंत आसात भुरगे तांचे आवय बापूय तांकां मुखार बरें शिक्षण दिवपा खातीर योग्य मार्गदर्शन कर पूण सरकार नित्रिस्त अवस्थेंत आसा सरकार कितें करता हें सरकाराक खबर ना आनी त्या खातीरूच 15 दिसांची मुदत दिवन सुद्दां हें सरकार जागें जालें ना म्हणून आज आमकां आझाद मैदानाचेर मगो पक्षाक येवचें पडलें म्हाका दिसता कितलेशा वर्सांनी मगो पक्ष आझाद मैदानाचेर आयला हाचें कारण जो गरीब घटक आसा गोंयांत शिक्षणा पसून वंचीत उरला ताका योग्य शिक्षण मेळपा खातीर जे भाऊसाहेब बांदोडकरान आमच्या मगो पक्षातर्फे 1963 सबंद गोंयांत प्राथमीक शाळा निर्माण केल्यो गांवांत वाड्यार सेकंडरी स्कुलां निर्माण केली वाड्यार हायस्कुलां निर्माण केली वाड्यार आनी तालुका भायर कॉलेजां निर्माण केली 1974 नंतर हायर सेकंडरीज आयल्यो हायर सेकंडरीज निर्माण करपा खातीर ताई मुखार सरली ताचे पयलीं इंटर सायन्स फस्ट इयर इंटर आर्ट्स फस्ट इयर आर्ट्स अशी हें आशिल्ली शिक्षण योजना आनी शिक्षण योजना सुदारता आसतना जेन्ना ताई मुख्यमंत्री आशिल्ली तेन्ना 10वी SSC जाली आनी 11वी 12वी हे हायर सेकेंडरी एज्युकेशन जालें आनी तें सुद्दां योग्य प्रमाणे ताईन हांगा निर्माण केलें पूण आज म्हाका सांगपाक वायट दिसता ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान हें सगळें शिक्षण क्षेत्र पायदळी तुडयलां हांव चार्ज करता मुख्यमंत्र्यान मुख्यमंत्र्यान सादे पत्राक आन्सर सुद्दां आमचें दिल्लें ना एज्युकेशन मिनिस्टरांनी एज्युकेशन सेक्रेटरींनी एज्युकेशन डायरेक्टरांनी आजून पसून कांयच केल्लें ना कलेक्टरांक डेप्युटी कलेक्टरांक आमी पत्र दिलां आजून पसून ते निद्रिस्त आसा म्हाका दिसता तांकां गोंयच्या गरीब जनतेचें पडूं ना जो भुरगो आवय बापूय किंवा यथायोग्य ते बिजनेसमॅन आसा ते शहरांत वचून भुरग्यांक शिक्षण दिता पूण गांवचे भुरग्यांचे शिक्षण आज खंय पावलां हें हांव मुख्यमंत्र्याक विचारतां 70 तालुक्यांत मंत्री सगळे जाणा जाल्लो आसा जाणें जाल्ले आसा स्वता स्पीकर थंय आसा स्वता मुख्यमंत्री थंय आसा आसतना ही परिस्थिती तांच्या कॉन्स्टिट्युएंसीत आनी तांच्या तालुक्यांत कित्याक ही परिस्थिती फोंडे भागांत कित्याक ही परिस्थिती पेडणे भागांत कित्याक ही परिस्थिती बार्देस भागांत कित्याक ही परिस्थिती केपें भागांत कित्याक केपें तर डेप्युटी CM इंटरनेट सेवा दिवपाक जाय आनी ही फ्री आसपाक जाय जाल्यार ती भुरगीं शिकतली आज तांचे कडेन एक लॉग बूक घेवपाक आवय बापाय कडेन पयशे ना कित्याक लोक म्हजे कडेन येतात ते सांगता लॉग बूक काय स्कूल दिना जे थेरम म्हणून जे कितें आसता गणितांत ते बरोवपा खातीर वेगळीं पुस्तकां आसता वेगळे नोटबुक्स आसतात ते नोटबुक्स तांचे कडेन ना करतले जाल्यार हांच्यानी कितेंय करपाक जातालें पूण हांचे जें कितें चल्लां गोंयांत तें फक्त खावो पिवो मजा करो डॅवलॉपमेंट 0 शिक्षण क्षेत्रांत जें काम केलां तें
मायनस आणि बाकीच्योय गोष्टी मायनस. आज हांव तांचे कडेन परत मागतां, कारण फालच्यान विधानसभा आमी अशी काल शेनवार बसपाचे आशिल्ले, पूण आमकां जे एनओसी जाय आशिल्ल्यो 100 लोकांक त्यो मेळुना, आनी आमी हांगा सामके म्हणजे विचार करून हांगा आयल्या, कारण हांगा आयले नंतर 100 लोकां जाग्यार 200 जाल्यार एक्शन आमचेरूच घेतले, आनी तशें जातलें. आतां जालें, ऑलरेडी हांगा 150 लोक आयले. आतां हांकां कोणी थारोवपाचे? आमी न्हय. आज हे थारोवपाक शकताले, प्रोवायडर गव्हर्मेंटान कितें तरी उलोवपाक जाय आशिल्ले. एक तर ऑनलायन एज्युकेशनां जशी एश्युरंस दिल्ली आमकां, आनी दिल्ली एश्युरंसां आज पसून फुलफील करूं ना. आमकां खुद्द असेंब्लींत म्हाज्या प्रश्नाक आन्सर दिता आसतना ही हेज गिवन अ एश्युरंस डेट अनलेस एन्ड अंटील प्रोपर कनेक्टिविटी आमी निर्माण केले शिवाय आमी ऑनलायन एज्युकेशन चालू करपा ना. आनी हांव तुमकां विचारतां, जे पत्रकार हांगा आसा, मिडिया आसा, तुमी जेन्ना काणकोण तालुक्यांत वता, तुमी जेन्ना सांगे तालुक्यांत वता, नेत्रावळी सारक्या भागांत वता, किंवां केपें सारक्या भागांत वता, रिवण ह्या भागांत वता, तेन्ना तुमकां कनेक्टिविटी आसा काय म्हणून? एक तुमचे कडेन कनेक्टिविटी ना, इंटरनेट सेवा ना, स्मार्टफोन गरीब भुरग्यां कडेन ना, आनी जे कितें स्मार्टफोन बरे भुरग्यां कडेन आसा म्हणजे जेंची आर्थीक स्थिती बरी आसा तांकां इंटरनेट मेळना. हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की ह्या सरकाराक भुरग्यां विशीं आनी गरीब लोकां विशीं कांयच पडून गेल्लें ना. आनी त्या खातीरूच हे मगो पक्षान मनापसून तयार केल्लें आंदोलन आज सबंद गोंयच्या गरीब जनते खातीर, गरीब भुरग्यां खातीर, जे भुरगे शिक्षणा पासून वंचीत आसा तांचे खातीर हे केलां. आज आमी हे धरणे आंदोलन जो निषेध पसून करतले ते 10 ते 4 पर्यंत 4 आमी डिस्पर्स जातले. आनी त्याच बरोबर हांव परत शिटकावणी दिता, प्रत्येक स्टँडर्डाचो प्रत्येक विशय थंय हाडा, जशें इश्कॉल चलता तशें, आनी भुरग्यांक शिकया, तेंय तयार जाता. कारण प्रत्येक गांवांत आज हे चॅनल पावल्या, आनी हे जर चॅनल पावल्या जाल्यार खंय ना खंय जांचे कडेन टिवी ना, जांचे कडेन कितें ना, खंय तरी सरपंच पंच थंय तांचो अरेंजमेंट करतली. तुमी सुद्दां ती करपाची गरज ना. हांव सरकाराक चॅलेंज दितां, एक तर चॅनलां घेवन आमकां खबर ना की नॅशनल हायवेची जी कामां आसात ती नॅशनल हायवे पळयता म्हणून. म्हणजे उलोवपाचे दाखोवपाचे दांत वेगळे आनी उलोवपाचे हे वेगळे, अशी परिस्थिती ह्या सरकाराची जाल्ली आसा. कालचेच घेया, कालचे कितें गोंयांत 3 महिने जाले, हेका जबाबदार कोण? डिजास्टर काल जबाबदार आसा हे आमकां जर कळटले. मागीर हे उदक कर्नाटकांतल्यान कोणी सोडले? कारण इतलो पावस पडटा केन्ना, हांवें ओवरऑल इंचीस पावस काडला प्रत्येक तालुक्याचो. आनी प्रत्येक तालुक्याचो पावस काडले नंतर जेन्ना हायटायड आसता तेन्ना हायटायडांत कितले उदक वाडूंक शकता हाजी स्टडी हांवें एनवायरमेंटलिस्टा कडच्यान केल्या, कालूच केल्या, कारण ती करची पडटा हेंचे खातीर, कारण हांकां अक्कल ना. आनी त्या खातीर हांव इतलेंच जाणा, 1982 नंतर 1 मिटर जें आज उदक वाडलें तें कित्याक वाडलें? हाजो तांणी जबाबदारी घेवची. हायकोर्टाचो रिटायर्ड जज सबंद ह्या जी परिस्थिती काल गोंयांत निर्माण जाली, इन्क्वायरी कमिशन बसोवचें. आनी जे कोण, आनी ही इन्क्वायरी एका म्हयन्यांत कंप्लीट करता, इट इज पॉसिबल. एका म्हयन्यांत 70 सारको तालुका बुडटा, पोंडा सारको तालुका बुडटा, सावर्डे सारको तालुका बुडटा, धारबांदोडा सारको, हे बरोबर न्हय, बिचोली आनी साखळी हेचे पयलीं बुडटाली अशें आमी आयकल्लें. आनी थोडो भाग आमचो पेडणे जो इब्रामपूर सायड आसा ती बुडटाली हें आमी आयकलां. हें नाका आशिल्लें गोंयांत जें कितें जालां, हेका जबाबदार कोण? डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो हेड म्हणून जो कोण आसा ताणें पयलीं रिजिग्नेशन दिवपाक जाय. तांचे तिगाय जाणांनी पयले ते 3 जाण कोण आसा पळय तांणी हे, कारण डिजास्टर मॅनेजमेंट हाचो अर्थूच खबर ना. बरें, मॅट्रोलॉजी डिपार्टमेंटान 3-4 दिसा पयलीं रेड झोन डिक्लेर केल्लो, आनी रेड अलर्ट जेन्ना आसा तेन्ना तुमी कांयच करनासतना कशें रावता? ह्या तरेन जशें शिक्षण क्षेत्राचो बोजबारा ह्या गव्हर्मेंटान केला, तशीच परिस्थिती आज लोकांचे लायफ रिस्की करून ह्या गव्हर्मेंटान 3 दिसा पयलीं केलें. आज कितलेशे लोक सालवार जाले, ते आमचे यंग जनरेशन गोंयांत आसा. आमचे म्हणजे मगो पक्ष म्हणटा हांव,
जे यंग जनरेशन मुखार सरले आनी वाचोपा खातीर डिजास्टर मॅनेजमेंटान सादी होडी सुद्दां खाणेपार भागांत दिवंक ना. सादी होडी सुद्दां तांचे कडेन नाशिल्ली. म्हणजे अशी परिस्थिती डिजास्टर मॅनेजमेंटाची आशिल्ली. कलेक्टर आनी बाकीचे सगळे त्याचेर इन्चार्ज आसता आनी ताचे वयर मुख्यमंत्री आनी ताचे सकयल बाकीचे आसता. हे सगळे सिरियसली घेवन हेचेर कमिशन बसोवचे. एका म्हयन्यात ताचो हे करचो आनी त्या प्रमाणे एक्शन घेवन घेतली गेली वचपाक जाय. आनी हे आमी असेंब्लीत आमी डिस्कस करतले आनी हो इश्यू आमी असेंब्लीत हाडटले. कारण ह्या सरकारान जी पापां केल्या ती पापां उगडी करपाची आवश्यकता आसा. नाका आशिल्ले स्टेटमेंट करप, कित्याक कितें दुसरे पक्षाचे जर आमदार कोणी कितें उलयता जाल्यार तांचें आयकप ना, अशी परिस्थिती ह्या सरकारान फस्ट टायम निर्माण केल्या. म्हाका याद जाता हांव तेन्ना 18 वर्सांचो, 18 सुद्दां न्ही 12-13 वर्सांचो, पूण भाऊसाहेब बांदोडकर जेन्ना कितेंय करतालो आनी तें बरें आसा जाल्यार स्क्वेअर जें कितें सांगतालो आनी तें बरें आसा जाल्यार तें इम्प्लिमेंट जातालें. आज ती परिस्थिती ना. कोणीय ऑपोजिशन लिडर आसूं किंवां ऑपोजिशन आमदार आसूं, तांणी जें कितें सजेस्टर केलें तें पांयदुळी कशें मांडयतलें हें आज आमकां एज्युकेशना वयल्यान दिसून आयलां. हांवें तांकां टायम दिल्लो, जवळ जवळ आज 1 म्हयनो जालो आमी फक्त हाजेरूच उलयता. पूण तें निग्रिस्त आसता सरकार, आनी सरकार जेन्ना निग्रिस्त आसता तेन्ना मनीस कांय करूंक शकना. तुमी सुद्दां मिडिया आनी पत्रकार कांय करूंक शकता. आमी फक्त लोकां पर्यंत वचपाचे आनी येता ते इलेक्शनाक हें तांकां आन्सर दिवपाचें. ह्या शिवाय आनी पर्याय उरलो ना अशें म्हाका दिसता. हांव परत शिटकावणी दिता, इमेजियट ऑनलायन एज्युकेशन आसा तें कॅन्सल करा, ना जाल्यार सगळ्यो ज्यो आज आमी हांगा जे हे मागलां ते सगळें दिवचें. नंबर 1, स्मार्टफोन जे गरीब भुरग्यांक जाय ते भुरग्यांक स्मार्टफोन इमिजियट दिवचे. कारण दिसाक 4 भुरगे म्हजे कडेन येता. इट इज नॉट पॉसिबल टू गीव 8,000 6,000 स्मार्टफोन काडून भुरग्यांक दिवप एक आमदारान, कोणीय आसूं मागीर आमदार, इट्स नॉट पॉसिबल. 1, 2, 3, 4, 5, 10 पर्यंत दिवं येता. वॉट अबावट 25 आयले खंयचे दिसता हो प्रश्न येता. दुसरी गजाल, इंटरनेट सेवा नॉट अवेलेबल. जे कोणी आमच्या पेडण्या भागांत इंटरनेट सेवा दिल्ली तांची काही लोकांनी, म्हणजे हांव म्हणटा जे आमकां बरें काम करपाचें ना तांणी कापून उडयली. त्या नंतर कनेक्टिविटी, ATM ऑन व्हील खुद्द मुख्यमंत्री साखळी भागांत करता. ATM ऑन व्हील म्हणजे कितें? ऑल टायम मनी जे मुख्यमंत्री साखळी भागांत करता. हांव म्हणटा साद्या सायकलीचेर ती गाडी वापरता. तुमकां टॉवर घालून ज्या गांवांत कनेक्टिविटी ना त्या सायकलीचेर टॉवर दवरून तुमी कनेक्टिविटी आज बसून कित्याक निर्माण करता? तुमचे कडेन रिलायन्स कमिटी आसा, रिलायन्स आसा तुमचे कडेन, जिओ रिलायन्साचो जिओ, त्या नंतर आयडिया आसा, त्या नंतर एअरटेल आसा, भारती इलेक्ट्रॉनिक्स आसा. हे सगळ्यांक तुमी घेवन तुमच्यांनी काम करूं येता. पूण तुमची जर विचारशक्ती तितली ना जाल्यार तुमी कितें करतले? हांव चार्ज करता एज्युकेशन मिनिस्टराक की आज जर गोंयचे भुरग्यांचें जर नुकसान केलां आसत जाल्यार ह्या सरकारांनी केलां. आनी खुद्द मुख्यमंत्र्याच्या सुर्ला ह्या भागांत इंटरनेट कनेक्टिविटी आसा काय ना हें पयर भुरग्यांनी रस्त्यार बसून नंतर आमकां मिडियान दाखोवन दिलां. आमी सुद्दां वचून मिडियान आमकां दाखोवन दिलां, वर्तमानपत्रांनी आमकां दाखोवन दिलां. हांव कॉंग्रेच्युलेशन करतां मिडियाचें आनी वर्तमानपत्राचें. कारण ही परिस्थिती आज गांवां गांवांत जाल्ली आसा. आमचे काही हांगा सरपंच आयल्या, आमचे काही हांगा लिडर आयल्या. त्या लिडरांच्या मुलाखती तुमी घेवच्यो. आमच्यो भायल्यान खरं काम करपी लोक आयल्या, तांची परिस्थिती विचारात तांकां, बायलांक मुद्दाम विचारात, तांकां गरज आसा. कारण इतल्यो बायलो ज्यो हांगा आयल्या त्यो पेड करून हाडूं ना, त्यो आपूण जावन आयल्या. इतले जे लोक आयले हांगा ते कोण पेड करून येवं ना, आपूण जावन आयल्या. कारण तांची भुरगीं जी शाळेंत वता, इंजिनियरींग कॉलेजचे भुरगे आयल्या, इंजिनियरींग कॉलेजचो 70 विभागांतलो भुरग्याक विचारा ताका लॅक्चर अटेंड करपाक मेळटा काय कितें. तो उजगांव किंवां मदीं खंय थंय कनेक्टिविटी आसा पळय वाडपय थंय येवन बसता. गाडी घेता
आपले जर बापायची गाडी असा तर गाडी घेता आणि ज्यांच्याकडे गाडी ना त्याने किती करपाचे हो प्रश्न असा आणि हेच मुख्यमंत्र्याक कळना जाल्यार आम्ही तातूंत काय करू शकना आणि मग हो पक्ष हे आंदोलन अशेंच चालू दवरतलो येता ते विधानसभेंत आम्ही हेचो सूक्ष्मोक्ष करपाक लायतलेच ना जाल्यार ताणें कॉलेज ओपन करपा खातीर सगळ्यांक वॅक्सिनेशन दिवचें तेची गरज आसा हांव अशें म्हणना कॉलेज ओपन करूं येता 10वी 11वी 12वी करूं येता ताणें आपूण जावन फुडें सरपाक जाय आनी वॅक्सिनेशन करून अशें न्हय अशी कॉलेजां आमकां ओपन करपाक वॅक्सिनेशन कर आनी कॉलेज ओपन कर वॅक्सिनेशन कर 11वी 12वीची स्कुलां ओपन कर वॅक्सिनेशनच तूं करना जाल्यार 11वी 12वीची करना 80% तुमचे अल्ट्रा कित्याक जाले जाणा आय हॅव रिटन अ लॅटर द प्रायम मिनिस्टर स्टेटींग डॅट गोंयांक अशी अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या आनी गोंयचे लोक महाराष्ट्रांत आनी कर्नाटकांत वचून वॅक्सिनेशन घेता म्हणून तेन्ना हांकां तिसरे दिसा प्रायम मिनिस्टरान लेख घेवन म्हज्या लॅटराची तिसरे दिसा हांगा जाय तितली 36,000 हें वॅक्सिनेशन हांगा धाडली इमिजियेट आनी 18चें हें चालू जालें आज हांव सबंद गोंयच्या लोकांक उदो मारता की येदा कदाचीत कोणीय जर भुरगो एज्युकेशना पासून वंचीत आसा भोगी रावं नाका ह्या सरकाराक आमी दाखोवन दिवया आमी जे एज्युकेशन मोगो पक्षान 1963 एज्युकेशनाची गंगा गोंयांत हाडल्या ती तशीच उरपाक जाय प्रत्येक घरांतलो गरीब भुरगो शिक्षण घेवन वयर वचपाक जाय आनी त्याच बरोबर ताका वयलें पदवी मेळपाक जाय हांगा आमचें जें आंदोलन आसा तें आंदोलन जवळ जवळ 3 तास आमचें चलतलें डॅफिनेटली हो मॅसेज मुख्यमंत्र्याक वतलो अशें म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याक ही इल्ली तरी तस्दीद घेवची जें पत्र मोगो पक्षान दिलां ताका आन्सर दिवपाची हेंच हांव ताचे कडेन मागतां बाकीचें कांय मागतां